संतो संदस्तारा अंतराळ पळसडतो फांकैता त्या बुईंकळा जमल्या पोवीत मंदिरां त्या वेळा उल्लासून स्वागत करू रायांच्या राया स्वागत जेजू बाळका बापचने पुताचने पवित्रात्म्याचे नवे आमच्या सुमे जेजू ख्रिस्तचे कृपा देवासो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो शहरान सूर्याची जाव चंद्राची जाव गर्जना कित्याक देवाची महिमास ताजो उजवाड आणि ती शेळीस ताजो दिवो क्रिस्तते मोगाचनो सुम्याक एक वाट तयार करा ताज्या पैनाक रस्तो नीट करा स्नानेक जुवांची उतराही ती आईन घडी लागी पावल्या आणि महिमा देवा कोण सरकी म्हणले आंजबुडव्यांचे गायन आमच्या कानांनी ऐकता काळजांनी गायता आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्ये जियेलो ही उतरां आज आम्ही नियाळता फाटल्या चार आयतारांनी आमची खालीस सोम्याचे येण्याक तयार केले आणि तीन जावणली रंगाचो वाती आणि एक गुलाब रंगाचे वात पेटोवन ख्रिस्त आमचो बरवसो शांती संतोष आणि आनंद म्हणून हाडले आज आम्ही धव्या रंगाची वात पेटयतल्या ह्या वातेक ख्रिस्त वात म्हूण आपयतात ख्रिस्त पाताक नासतना आम्हा सर्वांक पातकातावन सोडोवंक मनीस जालो म्हूण ही वात आमकां कळयता आतां ह्या जागी वात पेटयतना क्रिस्ताक आमचो सडवंदर जावन दिल्ल्या देवाक आमी अर्घन दिव्या जावन दी क्रिस्त आमा सर्वांक उजवाड आनी शांती जेजूचो जल्म दिवस आज आमी व्हडा संतोशान संभ्रमता तो जेजू ख्रिस्त आमच्या रियेकलेच्या काळजांत येवचो आसा ताच्या येण्याक आमी तयार जाव्या आमी नितळ जाय जाय मेळ्ळें म्हणलें पातक आमचे थंय आसा ह्या पातकांचे बॉक्सांनी एक घडी आमी मावन रावया आनी पातकांच्या बॉक्सांनी मागून नितळ जावन हें बलिदान भेटोवंक फुडें सरया हांव पत्की आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतन तोंडान सारून वायट आदरून आनी बरें सोदून हांवें जायती पत्रां केल्यान ओम सोप्रात ओम सोप्रात ओम सो बोरप्रात ह्या बसो बगीन सदां सांगता मेरी सगळ्या वेदुतान भोगता आनी तुमकां भाव भयणीनो सर्पद्वेदा देव आमची काकुळत करूं आणि आमची पातकां बक्षून आमकां सस्नाच्या जिविता पाव Please stop God.
प्रत्यं सर्गिंचा बापा इबो पवित्र रात कर्यावस वड़ाचा पर सड़ांत में बरले कित्याक आईचे राती तुझे एकल्या सपताक काळो कांत बुडलेल्या संसाराक वजवाड कसो पाटयलोय गोरवांच्या गोट्यांत अहंकार मयेसो अस्कत बाळोक जालो तरी तोच तुझे सारको वट आनी पदबेतार सर्गा संसाराचो धनी मन आमी तेर बाबतान सतमंता देखून एक दे सरकार ताच्या संगाता संपन्न वजवाडान तुझी महिमा आनी संतोष भोगूंक आमकां वर म्हण मागता त्या आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवी तो करो देव तुजे सभेन पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राज्य चलयता ससनाच्या ससना इजाया प्रवदेच्या पुस्तकांतले वसाप काळोखान चलतेल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टीक पडलो मरणाचे सावळेच्या देशांत रावतेल्यांचेर एक उजवाड फांकलो तुवें तांचो आनंद वाडयलोय तांचो संतोश सोडयलोय लुवणेच्या समयार संतोसतात आनी झुजाची लूट वांटून घेतना उल्लासतात तशें तीं तुजे मुखार अनंदभरीत जातात कित्याक मिदियानाच्या दिसा तुवें केल्लें तशें तांचें भाराचें जू तांच्या खांद्या वयलें लांकूड तांचेर जुलूम करतल्यांचो दांडो तुवें मोडून उडयली धरनेर जणजणतलीं सगळीं पांयतणां आनी रक्तान लोळयल्लीं वस्त्रां हुलपोन वेतलीं आनी उज्यासो ग्रास जातली कित्याक एक बाळोक आमकां जल्मला एक पूत आमकां दिला ताच्या खांदार अधिकार घाला आनी ताका हें नांव दवरलां विजमीत भूत दिणार पदवेदार देव सासनीक बाप शांतीचो कुंवर ताचो अधिकार वाडत वेतलो आनी ताच्या राज्यांत सदांकाळ शांती आसतली दाविदाच्या शिवसेनार बसून तो आपलें राज चलयतलो आतां ताव नितेकाळी न्याय नितीन आनी प्रामाणीकपणान ते राज तो थीर करतलो आनी सांबाळतलो दळभरांचो सर्वेस्पर आपल्या मोगाच्या बळान हें सगळें करतलो देवाचें उतर हें स्मिता कर
पावलून तीता बरयल्या पत्रांतले वस मोगळा भावा सगळ्या मुंच्या कुळाक तारण हाडच्या देवाची कृपा आतां प्रत्यक्ष जाल्या. सर्व अधर्म आनी संसारी आशा सांडून ह्या संवसारांत मितीन नितीन आनी भक्तीन जियोंक आनी आमच्या वरच्या देवाच्या आनी सडवंडा जेजू क्रिस्ताच्या महिमे बरीत येण्याक भागी बरवशान वाट पळोवंक रावोंक ती कृपा आमकां शिकयता. आपणाकच ताणें आमचे पासत बलिदान कसो भेटोवन दिलो. सर कोठेपणांतली आमकां सोडोवचे खातीर आनी आपणाकच मनवता आनी बऱ्यो करण्यो आदारूंक उरबेता तसली एक परसा विंगड करून दवरचे खातीर ताणें हें केलें. देवाचे उतर हे देवाचे उडुकार. अल्लेलुया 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 सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. त्या दिसांनी ऑगस्तो चक्रवर्तीन सगळ्या रोमी संसाराचे जनगणन करूंक जाय म्हणून फोर्मान धाडले. हे पयले जनगणन क्विरीन सिरियाचो अधिपती जावन असल्या काळार काडले. देखून सुमेस्तां आपले नाव दाखल करूंक आपापल्या स्वंत गावाक गेली. जुजे दाविदाच्या घराण्याचो देखून गालिलेच्या नजरेत शहरात हावन जुदेयांत असलेल्या दाविदाच्या शहराक बेतलेहमाक आपलें नांव दखल करच्याक गेलो. ताचे लागीं करार जाल्ली ताची पतीन मरी ताच्या सांगता गेली. तवळ ती भरलली गर्भीण. ती थंय आसतना तिचे प्रसूतपणाचे दीस भरती जाले आनी आपल्या प्रथम भुरग्याक एक पुताक प्रसूत जाली. ताका तिणें फाळयांनी गुठलावन एक खावणेंत न्हिदायलो कित्याक छत्रांत तांकां जागो मेळोंक नातुल्लो. त्याच गांवच्या मैदानांनी थोडे गवळी जागे रावन आपल्या हिंडाचेर रातीचें राखण करन आसले. तवळ एकाच जाणें सर्वेस्पराचो एक दूत तांचे मुखार उबो जालो आनी देवाचो प्रकाश तांचे भोंवती फांकलो आनी ते भियान थरथरले. तो दूत तांकां म्हणलो, भियेनाकात, पळया सगळे परजेक व्हड संतोशाची बरी खबर हांव तुमकां हाडून आयलां. आयचे राती दाविदाचे नगरी तुमकां एक तारोक जल्मला, तोच क्रिस्त सोमी. आनी हो तुमकां एक घुर्त. फाळयांनी गुठलावन खावणेंत न्हिदायलो एक बाळोक तुमकां मेळटलो. तितल्यार
एकाच सणे देवृता सांगता सर्गीच्या दळबारचो व्हड एक जमो दिश्टे पडलो आनी देवाचे स्तुती करीत म्हणालो महिमा देवाक अती उन्नती आनी शांती देवाक मानवल्यात त्या मनशांक संसारी. देवाचे उतर हे वाकनी तुका ख्रिस्ता. This is not Christmas. Christmas hai nahi. Christmas December che 25 tarikh nahi. Christmas Santa Claus nahi. Christmas Christmas tree nahi. Christmas mall ani ani supermarket ni discount sale nahi. Christmas nove vastu nove khandara nove vasturu nahi. Christmas टर्केचे दुकराचे कोंकडाचे मांस खावचे न्हय. क्रिसमस वस्तू अदल बदल करच्यो न्हय. तर क्रिसमस काले सकडे न्हय न्हय जाल्यार काले वय. क्रिसमस क्रिस्तविशी. क्रिसमस इज ऑल अबाउट क्रायस्ट. क्रिसमस क्रिस्त कशें आपणाकच खाली करून म्हजे आनी तुजे तसल्या पातक्याक बाचाव करूंक आयिल्ले विशीं. क्रिसमस देवाचो पोत कशें मोनीस जालो म्हणले विशीं. क्रिसमस कशें जेजू ह्या धर्तीचेर जियेलो ताचे विशीं. क्रिसमस कशें तुजे आनी म्हजे तसल्या एका पातक्यान परत देवा थंय एकवट जोडयत म्हणले विशीं. क्रिसमस कशें एक दीस तुवें आनी हांवें सकड क्रिस्त थंय पातेल्ले आनी देवाक रूप रूप पळोवचे विशीं. क्रिसमस कशें कुरसार जेजून आपणाकच खाली करून मरणाचेर जैत व्हेल्ले विशीं. आनी क्रिसमस देवाचो पूत आपणाकच खाली करून खालतो जावन बापाक विदेय जावन कुरसाचेर निमाणें रगत वरयल्ले विशीं. देर इज नो क्रिसमस विदावट क्रायस्ट. क्रिस्ता विणे क्रिसमस ना. जायते पोटी आमचें क्रिसमस एक्समस. क्रिस्त ना एक्समात एक्स मार्क नो क्रायस्ट. आमचें क्रिसमस क्रिस्त मस. क्रिस्त आसलें क्रिसमस जाय जाय. बाबानो आनी भयणीनो आनी भुरग्यांनो कितलेशे पोटी कितल्या बर्थडे पार्टींक आमी गेल्या. आनी बर्थडे पार्टी वेळार बर्थडे करचे भुरगें जावं प्रायक पावल्लो दादलो वा स्त्री बर्थडे बेबी थंय केक कातरतात. आनी पयले केक खावची बर्थडे संभ्रमशा त्या भुरग्याक वा त्या व्यक्तीक आनी उपरांत हेरांक केक. पूण आसा एकच एक बर्थडे पार्टी. एकच एक बर्थडे पार्टी. त्या बर्थडेंत केक कातरतात पूण बर्थडे बेबी केक कातरना. त्या बर्थडेंत केक कातात बर्थडे बेबी कोणी दिनात सकळां कातात बर्थडे बेबीन मात सकळांचे थोंड पळय जाय. आनी ती बर्थडे पार्टी क्रिसमस. क्रिसमसाक आमी सकळां केक कातरता सकळां केक कातां जेजूक मात्र केक कातरूंक ना जेजूक केक खावंक ना. आमचें क्रिसमस विदावट द बर्थडे बेबी. हाचो अर्थ जेजूक आमची केक जाय म्हणून गे जेजून केक खातीर जाय म्हणून गे बिलकूल न्हय. पूण आमच्या नातालांत आमच्या क्रिसमसांत आमच्या क्रिसमस पार्टेंत जेजू आसा गे म्हणलें सवाल. आनी त्या विशीं आज इल्लोसो नियाळ. अदमिराबिले सिन्युम पापा फ्रांसिसान ह्या 6 डिसेंबराच्या पयलेर म्हणजे आदवनाच्या सुरवेच्या दिसा सुरूंच्या आयतारा ग्रेचियो इटलींत थंयसर ताणें एक अपोस्तालीक पत्र बरयलें. आनी आदमिराबिले सिन्युम म्हणजे एनचांटींग इमेज. कोंकणींत तें भाशांतर करचें तर भुलोवचें तसलें उल्लास दिवचें तसलें एक रुपणें. हें खंयच्या विशीं गर्दनाचो गोटो. गर्दनाच्या गोट्या विशीं ताणें एक अपोस्तालीक पत्र बरयलें. कित्याक
आसेसीच्या आसा फ्रांसिसान पयल्ले पोटी गर्दनाचो गोठो रसुल्लो. आनी त्या देखून पापा साहेब म्हणटा गर्दनाचो गोठो आजुनूय आमी करूंक जाय. कित्याक गर्दनाचो गोठो आमकां देवाची महिमा आनी देवाची अजापा पळोवंक आनी विस्मीत जावंक एक अवकाश आनी तें चारित्रीक घडीत परत पुनरावर्तीत करूंक आमकां तें कुमो करता. आमकां सर्वांक पाटी बेल्या शेराक बेतले म्हाका वचोंक आदार जाता. मात्र न्ही आमचो भावार्थ जिवो करता आनी अक्रिस्तांव भाव भयणीक आमी देवाचे उतार दिवंक एक एवेंजलायजेशन करूंक हो एक भोव अपुर्बाचो अवकाश तो म्हणटा. ते देखून ऑफिसांनी शाळांनी कॉलेजींनी संस्थांनी सगळ्यांनी गर्दनाचो गोठो करूंक जाय म्हणटा तो. तर ह्या आमी त्या बेल्या शेराक मोगाच्या भावना आनी भयणीनो कितें आमी पळयता. आसिसचे आसा फ्रांसिसान क्रिसमसाच्या थोड्या 15 दिसांनी ताच्या गांवकार जुवांवाक आपयल्यान म्हळें आळे म्हाका क्रिसमसाचें तें रोपणें तें दृश्य जिवें जिवें पळोवंक जाय. त्या देखून कितें म्हूण कर एक ल्हानसो गोठो तूं कर रस आनी तें क्रिस्ताचें जननाचें घडीत कशें आसलें तें रोपणें आमी मोतीक हाडून न्हू ताचेर नियाळ करूंक आमकां आदार जावचें तसलें तूं एक कर म्हूण. आनी 15 दिसां भितर गर्दनाचो पयलो गर्दनाचो गोठो आयतो जाता. थंयसर ताणें थोड्यो इमाजी आनी दवरली इमाजी दवरूंक ना थंयसर सगळो गोठो आनी बांदून इल्लें बातयान खावून आनी पुरो कर जाता आसतना क्रिसमसाच्या राती उरले फ्रांसिस्कान फ्रादी थंयसर फ्राद आयले सांगाता गांवचे रयत तांच्या गाडवांक आनी पाड्यांक आनी इतर मुंडादेक हाडले आनी हातांत दिवे आसले थंयसर जीव हो गर्दनाचो गोठो उबो जालो. तर भावा आनी भयणी ह्या आमी गर्दनाच्या गोठ्याक थंयसर पळया त्या खावण्या न्हिदल्या बाळकाक. आयच्या तिनूय वचपांनी पयल्या वचपान आमी आयकलें आमकां एक तारोक जल्मला बाळोक जल्मला ताचीं नांवां कितें अगणित देव शांती कुवार हें आमी आयकलें. शांतीन आनी नितीन आमकां आपोवण दिता म्हूण दुसऱ्या वचपान पावलून तिता सांगलें आमी आयकलें. आनी त्या बाळकाचें जनन कशें जालें त्याच्या स्वर्तेंत आमी आयकलें. तर ह्या आमी गर्दनाच्या गोठ्याक पाप साहेब ह्या गर्दनाच्या गोठ्याचेर अपुर्बायसो नियाळ करता. थोड्योसो संगती आमी काडच्यो. थंयसर पयलें आमी पळोवचें एक खावण खावणेचेर त्या बाळकाक फाळ्यांनी गुटलावन त्या अवकार मर्यान न्हिदायलो म्हणून आमी आतां सुवार्थेंत आयकलें. खावणेर सांग आगोस्तीन आनी हेर पोवी सभेचे थोडे दोतोर म्हणटात खावणेचेर ताका न्हिदायलो. कित्याक खावण म्हळ्यार कितें मोगाच्या भावन भयणीनो खावण आमकां गोत आसा गोठ्यांत एक खावण आसता. खावणेचेर त्या जनवरांक बात्यान वा तोंड वा पेंड आनी उदक घालतात जनवरांनी खावंसो जागो. खावणेर कितें आसा तें खावचें जनवरांनी खावचें. आतां हांगासर खावणेर जर त्या बाळकाक न्हिद आयला एक दीस तो आमा मनशा कुळाचें खण जातलो. कुर्सार आपल्या रगत आनी मांस दिवन आपणाक खाया म्हणटलो. खावणेर ताका न्हिदलो देखून खावणेक कुर्साक आनी पवित्र युखरिस्ताक अपुर्बायचो संबंद आनी बांद थंयसर उपजाला. खावणेर ताका न्हिद आयलो. दुसरें माटें जेजू एका गोठ्यान जल्मलो न्हय गोठो थंयसर नातुल्लो बगार तांकां मेळ्ळो मेळ्ळें एक माटें. त्या माट्यान जनवरां आसलीं जावं आनी थंयसर त्या माट्यांत कितें आसा माटें मोगाच्या भावनान भयणीनो आमी गुहे म्हणटा कन्नडान संस्कृतांत वा इंडियन फिलॉसॉफींत गुहा म्हणटा आमी. आमच्या काळजांत एक माटें आसा गुहा आंतरीक कोठें वा माटें आसा आनी त्या देखून आमच्या ब्रदरांनी ह्या वर्सा थंयसर आंतरीक कोठें इंटिरियर कॅसल म्हणलो गर्दनाचो गोठो अपुर्बायन थंयसर रचला. आनी थंयसर आमच्या काळजा भितर आसल्या त्या देवाक आमी कशें मेळचें ताची कशें भेट करचें म्हळ्यार थंयसर तें पिंत्र आयलां. जेजो जल्मलो त्या माट्यांत एका कोठ्यांत कोठ्या म्हणटा आसतना आमकां फोर्ट म्हणून येता पूण एक माटें म्हळ्यार आमच्या काळजांत एक माटें आसा भितरल्या भितर इन द इन द मोस्ट बिंग थंयसर देवांचो देव रायचो राय पवित्र तिंदाद आसा. ताका साथ रावल्यार आसात म्हणटा आविलाचे सांतेरस आनी ताची शिकोण दिवचे विशीं अपुर्बायचो गर्दनाचो गोठो आमच्या तुमी बसल्या फाटल्यान थंयसर उबो जाल्लो आसा. मुंदर जिथ्या आमचें पोयन ह्या आमी बेल्या शहराक पळया आमी थंयसर तें माटें ती खावण खंय थंयसर कितें आसा थंयसर मौनपण सायलेंस.
पाप साहेब म्हणटा आमचे क्रिसमस पार्टी आवाजान भरल्या, संगीत नाच आनी कितें कितलो आवाज आमच्या क्रिसमसांनी, फटाक्यो फुगट्यो आनी सगळो आवाजच आवाज, नॉयझी पार्टी. पूण गद्दानाच्या गोट्या भितर सरल्यार थंयसर मौनपण, सायलन्स. सायलन्स इज द ओनली थिंग दॅट यू वील एक्सपिरियन्स अँड सी. एलिया प्रवाद्याक देव मौनपणान मेळ्ळो आनी त्या देखून पाप साहेब म्हणटा इल्लोसो वेळ काडा, गद्दानाच्या गोट्या मुखार उबें रावा आनी थंयसर त्या मौनपणांत सोम्याक पळोवंक अनुभवसूंक प्रयत्न करा. म्हणून बाबा आनी भयणी, तर गद्दानाच्या गोट्या मुखार आमी पावल्या, गद्दानाच्या गोट्या भितर या आनी पळोव्या कितें आसा. थंयसर मोळाप नेकेत्रांनी भरलेलें, नेकेत्रां जिगजिगचीं आनी मिनमिणचीं आसलीं तीं मळबाच मळाब तें. आनी थंयसर उरले पर्वत आनी न्हंयो वा झरी हें सगळें आमी पळयता. हांव हाचो अर्थ कितें, आमी पृथ्वेक लागीं आसूंक जाय, आमच्या धर्तेक मातयेची मूर आमकां मेळो जाय. आमच्या मातये थावन आमी आयिल्ले, हांव मातयेक पाटिवेचे ह्या मातयेच्या जिवंक आमी शिका जाय, मातये मुड्डूंक शिका जाय. झाडांचो मुंजातींचो सुकड्या सावजाचो मोग करून मातयेक पृथ्वेक प्रकृतीक लागीं रावंक आमी शिका जाय. आर्च बिशप बिस्प अल्फोन्स माथायसा चिकमंगळूरचो बिस्प जावन आसतना राती केदाळे टॅरसाक घेतालो खंय आनी वयले मोळाब अपुब्यान पळोवन देवाघर गान दितालो, विजमेत पावतालो. आमचो एक कार्मेल रियाजाक सिरंदरीचो पावस देंवता आसतना, पावस वता आसतना रुमांतान भायर येवन अर्दो घंटो एक घंटो मौनपणे हात बांदून पावसूच पळोवन रावतलो आनी तातूंच तो बुडोवन येतालो, मग्न जातलो, खणूनच ताका दसचें बरें ना तल्लें. प्रकृती थंय प्रकृती देवाचो हात पळोवचो, मौनपणान देवाक ध्यान करचें. आनी भावनो आनी भयणीनो, त्या देखून लवदा तोसे पापसे बांदिल्ले पत्र आमकां हेंच शिकयता. आनी आसिसो सांव फ्रांसीस गर्दांचो गोटो ताणें केलो तरी आमकां तो शिकयता तेंच आमी प्रकृतीक लागीं रावंक. आनी कितें आसा थंयसर गद्दानाच्या गोट्यांत, त्या दीस थंयसर चड ऊस वाडनातलो. आतां तरी आमच्या गद्दानाच्या गोट्यान विशेश दिवे आमी घालना, इल्लो काळोख थंय काळोख, डार्कनेस अँड सायलन्स ऑफ द नायट. हें कितें सुचयता, मनशा कुळा थंय काळोख आसल्यारी, मनशा कुळा थंय खोटेपण आसल्यारी उजवाड जावन देवाचो पोत मनीस जावन जल्मलो म्हणून आमकां सांगता. गॉड इज बॉर्न एज लायट इन द डार्कनेस ऑफ द वर्ल्ड. फुडें या थंयसर थोडीं पोरणीं घरां वा रावळेरां आनी थोडीं अर्दीं कुरीं मोडुल्लीं आमी पळयता. हांव जायतीं रावळेरां अधिपत्या राजभार ह्या संवसारांत आयलें, कोसलोन पडलें, खंयचेंच शाश्वत न्हय ह्या संवसारांत. आनी आमची समाज ही फुटता फाटां जाता, थंयसर झुजां झगडे गलाटे हें सगळें घडता, कुटुंबांनी वांटे फांटे हें सगळें घडता. असल्या कुटुंबांत असल्या समाजांत सगळें सारकें करूंक जेजू जल्मोन आयलो आनी परत तो जल्मोन येता. आनी नातालां फेस्ता वेळार सगळ्या कुटुंबाच्या सान्यांक सांगात हाडटा तर एकवट हाडूंक एकवट वसूंक शांतीचो दूत जावन आयल्लो हो जेजू बाळोक. उपरांत कितें पळोवचें, आमी थंयसर थोड्यो पटी पाड्यांक गोरवांक इतर मुंजातींक आनी एक गाणवाक आमी दवरता. पूण न्ही सांगचे तर वांजेलाचे पानां पोतल्यार थंय गाडा वयनातिल्लें पाडोय नातुल्लो. पूण आमच्या गद्दांच्या गोट्यांनी पाडेय आसात, गाडवांय जायतीं आसात. आसूं न्हय, कित्याक भोवशा इजा ह्या प्रवादान म्हणलें आसा ताच्या पयल्या अध्यायांत तिसरीत वळ पाड्याक आनी गाडवाक ताच्या दन्याची वळख आसा. पूण म्हज्या पद्य इजायलाक ताच्या रसनाराक म्हजी ताच्या रसनार जावन असल्या म्हजी वळख ना. पाडो आनी गाडा समेत दन्याची वळख जाता, ये म्हणटाना येता, वस म्हणटाना चलता. पूण इज्रायल म्हजे परजा म्हाका वळखूंकच वळखाना. जावं पाडो आनी गाडांव हें तरी आमकां उडासा काडटा न्ही गे. आनी भोवशा सांत फ्रांसिसान थंयसर पाडे आनी गाडांव दवरलें म्हणटा म्हणून आमी समजत हांव. कित्याक थंयसर ताका प्रकृतीचेर मुंजातीचेर सुकड्या संस्थेचेर मासलेचेर सगळ्यांचेर विशेश मोग आसलो. आनी ताणें म्हळें तो ताच्या सांगात्यांक सांगात्या रयतांक ताच्या गांवच्या रयतांक म्हणटालो, आळे क्रिसमसाचें फेस्त, क्रिसमसाच्या ह्या काळार तुमच्या गाडवांक तुमच्या पाड्यांक गोरवांक गेलें चड खावंक दिया.
क्या वस्तु खाता फेस्त खाता नहीं गी ती हम भाऊ भैनी तीन सड़ खाऊ दी इले सड़ बतान इले सड़ पेंट इले सड़ उदक आस तक पियोक तीन फेस्त करूँ दी मात्र नहीं आज सां फ्रांसीस ब्रेड सो पिटो इला पिटो कर रुखा मुलान आने पर बुड़ता क्या थोड़े उमले थोड़े खणपयो थोड़े मुयो किड़ो यौन पुरा ते खाऊ दी मनोन आम्मी किड़ो खाता हूँ मुयो खाता हूँ मुयो करना गुड़ो करता हूँ कुसवार करता हूँ आनी कुसवार मुयेन सो मन लक्ष्मण रेखा घता हूँ आम्मी रुखा मुला शिंपड़ता हूँ काले ब्रेडसो टोस्टो पिटो नही डी डी टी ताणी यौन सो आपको साबो नजो पुण आज सो फ्रांसीस ती यौन दी ती खा दी क्या नातला फेस्त हमें मत कुसवार खाऊसो नही ताणी खाई जाए मन फुड़े या भावनो आनी भयनीनो सानसू भाव ते वजेला बरयता पैले अध्यान अपने मोदे तो आयो पे पर्जेन तक घो ना ही केम आन टू हिज ओन बट हिज ओन एक्सेप्टेड हिम नॉट फुड़े या गद्दर गोटियां शेलियां पड़ता हूँ बकर पड़ता हूँ पुण जेजू जल माना गोटियां थे खंडे शेलियो ना शेलियो आसल्यो वंजला संगाना वंजला खी सारी संगाना शेलियो आसल्यो पुण गोवली आयले तस गोवली शेलियां राखन आसले नही गे शेलियो भाई मुझे आसल्यो नही गे या थोड़ो भितर तंज संगा आयले जाऊँ कि पुरो या एक अस्कत आसली शेली गोवले खानदार आसले जाऊँ कि पुरो गोवली मुतना शेली लगी आसता आसूं दी पुण जुआ बाबतीस्तान जेजूक क्या पळया देवाची शेळी देखून मी सावळ हरियापुण याजा हो जेजू देवाची शेळी जेजू जल्मताना शेळी आसली वा ना जाऊं दी पण जेजू या संसाराक देवाची शेळी जाऊन आयलो बलियेची शेळी आपणाक खाया त्या देखून तो खावण्या न्हिदलो खावण्या रासचें काले खाण कोणाचे गोरवाचे आमकां जेजू या हांगा गर्दनच्या गोट्या मात नाही आलतारेर हरियापुटे शेळी जाऊन येता तुका आनी म्हाका खाण जावन येता खया म्हजें मास पियेया म्हजें रगत म्हणटा देवाची शेळी पळया देवाची शेळी त्या देखून हरियेका येवक्रिस्तांत ह्या शेळयेचो आमी उडास काडचो आनी शेळयेन आपलें मास आनी रगत आमकां वारयलां म्हणलें विसरोवचें न्हय देवदूत आसा थंयसर गद्दरच्या गोठ्यान आनी ते देवदूत महिमा देवाक उंचरगी आनी शांती मनशा संसारे म्हूण गायन करतात हे देवदूत देवाचे हाजेर पूण हाडतात मात न्हय आमकांय देवा तें वचूंक आनी आमची मागणी वयर देवा ते व्हरतात ही बली समेत मागीर भेटोवची देवदूत वयर देवाक व्हरून पावयतात आनी गद्दरच्या गोठ्यान थोडे पटी आमी बेकाऱ्यांक की दवरूंक पुरो थोडे बेकारे बेगर्स आनी पापा फ्रांसीस म्हणटा बेकाऱ्यांक धांवडाय नाकात ह्या फेस्ता वेळार म्हणी बेकाऱ्यांक इल्लो मोग दाखया तांचे ते इल्ले वांटून खाया आमी फेस्त करता आसतना तांकांय इल्लो संतोश हांव दी तेंय आसूं दी म्हणटा फुडें थंयसर सिमियोन आनी अन्ना आसात कोणा तांच्यो इमाजी आसात जावं पुरो बगे व्हरून मनशां तीं इज्रायलाचे सोडवण आनी सोडवणदाराक घेवंक तयार आसलीं तीं तांकांय पळोवया तांचे बरी आमी क्रिस्त जेड्याक राखोन रावया आनी जायत्यो संख्ये मागीर आनी थोडे कितें भुरग्यांक हांसोवचें तसले थोडे पप्पेट्स थोडे डॉल्स आनी कितें पुरो घालता हांव कितेंय आसूं दी हाचो अर्थ कितें हरियेका संगती नेमोगाच्या बाबा आनी भयणी हरियेका मनशा थंय हरियेका संगती थंय जेजूक देवाक पळोवंक हो गर्दनाचो गोठो आमकां कोमो करता त्या देखून गर्दनाच्या गोठान आसली हरियेक संगत हरियेक वस्त आमकां जेजू थंय देवा थंय पवित्रत्म्या थंय आपर व्हरता देखून इल्लोसो वेळ बाबा आनी भयणी आज राती न्हय तर आमचो गद्दनाचो गोठो आनी 15 दीस 15-20 दीस आसतलो तुमच्या घरांत आनी एक परवा एपिवारी फेस्ता मुसर जनवरीच्या 5 तारखे मुसर आसतलो इल्लोसो वेळ गद्दनाच्या गोठ्या मुखार वगेस रावा मौन रावा आनी थंयसर आसले सक्कड पळोवया आनी आतां हांवें सांगलें मोती काडन तीं तें रुपणी तें दृश्य परत तुमकां उलोवन दी आनी देवा तें आमकां व्हरून दी तर आखेकरच्या फुडें मोगाच्या बाबा आनी भयणी मातेवान बरयल्या वांजेलांत मनशान इसार उलयलें पयलें उतर वेर वेर इज द चायल्ड हू हॅज बीन बॉर्न किंग ऑफ द ज्यूज जू देवाचो राय जावन जावन मारलो बाळक खंयसर आसा वेर खंयसर खंयसर आसा आनी त्या देखून कुर्सोचो सांजो हांव ताचें अत्मीक गीत साळेस चरणाचें सुरूचो शब्द वेर हॅव यू हिडन माय बिलवड म्हज्या मोगा तूं खंयसर लिपोवन रावलाय
देखून तुवें आनी हांवें विसारूं जाय जेजू खंयसर म्हाका मेळटा, जेजू खंयसर तो जल्माता, आज जेजूक हांवें खंयसर भेटचें, वेर शाल आय मीट जीजस, हांवें जेजू खंयसर भेटचें आनी म्हजी आनी जेजूची मिलागत जावची, खंयसर म्हणलो सोब्द उडास दवरचो. त्या देखून तुजेच थंय जेजू पळोवंक पयलें शीख, म्हजेच थंय जेजूक पयलें आमी पळोवया, तूं जो केल्ल्या बरें पेल्याचो मोग कर म्हूण जेजून सांगला, तर म्हजे थंय हांवें जेजूक पळयल्यार पेल्या थंय हांव जेजूक पळोवंक शकता, म्हजोच हांवें मोग करचें, म्हाका इल्लो वेळ दिवचो, म्हजें म्हळ्यार इल्लें पळोवचें, म्हजे थंय देव वस्त करता म्हळ्यार चिंतचें आनी ताका इल्लो अवकाश कर दिवचो. तर हेरांकी तांचो वेळ, तांचो मान, तांचो स्थान दिवंक हांव शकता. कित्याक जशें हांव म्हजो मोग करता तशें हेरांचो मोग करूंक म्हाका साध्य जाता. रिस्पेक्ट युअर सेल्फ, गीव टायम टू युअर सेल्फ. हर एकल्या थंय जेजूक पळय, खंयसर आसा जेजू, न्हय फकत गद्यांचे गोड्या, ताचे थंय हाचे थंय सगळ्यांत थंय जेजू आसा. तांकां पळय कश्टान तेल्यान थंय, वाजन वयतल्यान थंय, बेकारान थंय, दुखांत आसतल्यान थंय, संतोशान आसतल्यान थंय, सगळें थंय आसा जेजू. सगळ्या ह्या धर्तींत, सगळ्या ह्या कॉस्मोस देवान कितें रचलां तें हर एक रचनाराचे स्तुती गायता, थंयसर जेजू आसा, थंयसर देव आसा. सगळ्या ह्या क्रिएशनांत सृश्टींत देवाक पळोवया. तर मोगाच्या भावां आनी भयणी, मनशा जिवाक गौरव दिवचे वरस परवा बेस्प साहेब आमच्या दियेसीसींत पाजारतलो. मनशा जिवाक गौरव म्हणजे न्हय फकत गर्भपाता विरोध वा आनी थोडे जिवकता विरोध आमी उलोवचें, म्हजें तें जीव आसा न्हय गे, म्हजी कूड पवयत न्हय गे, देवाचें तेंप न्हय गे, म्हज्याच जिवाक पयलें हांव गौरव दिवंक हांवें शिकोंक जाय. आनी तो दोळा हेरांच्या जिवाक गौरव दिवंक, हेरांच्या कुडीक, हेरांच्या व्यक्तित्वाक गौरव दिवंक हांव शिकतां. देखून म्हाकाच पयलो म्हजें थंय देवाक पळोवचें, तशेंच हेरान तें देवाक पळोवचें. कित्याक तुका आनी म्हाका देवाच्या सारक्याचो आनी स्वरुपायचो जावन रचला. मून जाती थंय देवाक पळोवया, रुखां जाणां थंय देवाक पळोवया, सगळ्या सृश्टींत देवाक पळोवया. तोच दळपारचो देव, देवाचो पूत शांती कुंवर, बेतलेमान जल्मले देवाची शेळी, आमच्या आंतरीक कोट्यांत, आंतरीक माट्यांत आसची, खवणेर खाण जावन न्हिदची आनी सदांच आमकां मेळची. आतां थोड्या सगळ्यांनी हांगासर उंड्या वायनार उपर हजार जातली. त्या बाळका जेजूक उंड्या वायनार उपर पळोवया, त्या शिळयेक आमचे थंय घेवया आनी ताणें आमकां शिकोवचें तें आमच्या जिवितांत जिवंक प्रयत्न करया. सत्मंतान देवाक, सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या अरबी गर्भी समोलो आमकां मर्येतान जल्मलो. पॉन्स पिला ताका ताणें कस सोंसले, ताका क्रिस्तास जोडलो, तो मेलो आनी ताणें केपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, सर्गास सोडलो, सर पदवेदा देवा बापाच्या उजव्या बसला, थंय तान जिब्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत्मंतां पवित्र आत्म्याक, कातोली पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बक्षाने, कुडीचें जोन पान, ससनाचें जिबीत आमीन. जेजू शांतीचो राय कोर म्हण आयच्या दिसा आमी साबारपटी आयकलें आनी आमच्या जिनयेंत मस्तपटी आमी आयकलां. तर जेजू नाडुल्ली शांती आमकां जण एकल्याक आमच्या जिबितांत ती जाय, आमच्या कुटुंबांत जाय, आमच्या शेजारा, आमच्या समाजांत जेजू नाडुल्ली शांती जाय. ती शांती रास करच्या खातीर ह्या भावार्थाच्या प्रार्थनेद्वारे आतां आमी मागून घेवया. तुमची जवाब बापा आमचे मागणे आयक, बापा आमचे मागणे आयक. मागता आमी पवित्र सभेच्या सरगुवळ्या बसत आपणाक मेळिल्ल्या सोम्याच्या आपोवण्या विशयान गुंडायेन समजोनी जावन देवाच्या परजेक मोगाची आनी त्यागाची करी साक्षीदारां जावंक तांकां कृपा दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. मागता आमी सर देशाच्या फुडाऱ्यां बसत तांणी शांती समाधान आनी नितीची मोलां उखलून दवरूंक, तशेंच तांच्या अधिकार काल आसच्या सर लोकांची निस्वार्थपणी सेवा करूंक तांकां कृपा लाभय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. मागता आमी मानसीक आनी दैहीक रितीन कश्ट उंच्या बसत तांच्या कश्टान तांणी तिरासान सांबाळून भावार्थान घट जावं हेरांगेक करी देख जावच्या तुजी कृपा तांकां लाभय, तशेंच तांचे कश्ट वेगळी हळू करूंक म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक.
मागताव आमी जेजू क्रिस्ताचें जनन आचरण करूंक हांगा जमो जाल्लेल्यां पासून क्रिस्तान हडल्या त्या सर्गींच्या उजवाडान आमी आमचें जिवीत रुपीत करून आमच्या जिवना मारिफात क्रिस्तांचो उजवाड हेरांच्या जिविताचेर फांकूंक आमकां उर्बेन भर म्हूण मागतांव बापा आमचें मागणें आयक. मागताव आमी आमच्या कुटुंबां पासून कुटुंबान जल्मोन आयिल्लो जेजू आमची कुटुंबां पवित्र करून दी. त्याग मोग बोक्साणे आनी देवबिरांत म्हळ्ळ्या शेगुणांचेर आमची कुटुंबां जिणी बांदून हाडूंक सर्वांचें मन उजवाडाय म्हूण मागतांव बापा आमचें मागणें आयक. मागताव आमी आमच्या हेर भाव भयणी पासून उजवाडाच्या उगमांतान पयस आसचें म्हळ्यार काळोखांत पातकांत आनी मरणान जियोवचें म्हणलें सत तांणी जाणा जावन क्रिस्ताक सत्मानूंक तांच्या मोतीक सर्गींचो परजळ लाभय म्हूण मागतांव बापा आमचें मागणें आय. आमची कसकी तेसवा एकडे मौनपणे देवा मुखार दवरया. आमच्या मोगाच्या जेजू आयच्या दिसा तुजो जल्म दिवस आमी व्हडा संभ्रमान संभ्रमतांव. ह्या दिसा आमी आमकांच जण एकल्याक तुका काणीक जावन भेटयतांव. आमच्या जिवितांत तुवें हाडिल्ली शांती जाय, तुवें हाडिल्लो मोग जाय, तुवें हाडिल्लो उजवाड जाय. ह्या शांतींत मोगांत आनी उजवाडांत आमी जियोवच्याक तूं आमकां पावो कर. प्रत्येक जावन ह्या आमच्या भारतांत आयच्या दिसा शांती बिगडल्या, थंयसर हांगासर गलाटो जावन आसात आनी ह्या भारतांत तुवें हाडिल्ली शांती खंडीत जावन आमकां गरज आसा. आमी सर्वां ताचे खातीर मागतांव. आनी आमी ह्या संवसारांत जियेता म्हणसर आनी मेल्या उपरांत तोस संतोस आमकां निरंतर मेळोवन दी म्हण आमी मागतांव. जो जियेताय आनी राज करताय ससनाच्या ससनाक. आमी भेटोवचें बलिदान सर्प द्वेदा देवा बापाक मानतात असले जावन दी म्हण मागात. प्रितीच्या बापा तुजो पूत मनीस जावन आमच्या मनशा सैंब तुका एकवटलें. वो आजा पंत गोड संभ्रम जी भेटोनी हे प्रकाश बरेच राती आमी तुका करतांव. ती तुका मानो म्हूण आनी तुजे वरवीं आमकां अदीक अदीक ताचे सारकी कर म्हूण आमी मागतांव. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस पो तुमचे सोवे आसू आमची काळ जाव बारोया. सर्वेस पराक आमच्या देवाक दीन बसूया. वर्षामी करूंक फावो सर्वेस परा पवित्र बापा सर्पद्वेदरांनी ससनाच्या देवा. सर्व कळयांनी सर्व तई आमी तुका दिन बसूं पावो. वो कायदो नितेसो आनी आमच्या पायद्यासो. तुजो आनंद शब्द मनीसालो आनी आमच्या गिन्याच्या किरकोळ दोळ्या मुखार तुज्या मैमेचो प्रकाश पांकलो. मनशा रुपान दिसत्या देवाक वळखून आतां
नांदेस्त्या वस्तूंच्या मोगान पेटो बसू आमची काळजा देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सदळबरां संगाती तुज्या महिमेचें किर्तन निरंतरी आमी गायता असल्या दिन बसी काळजान भोव दयाळ बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं आमी तुजे मुखार येता बलिदान करूंक आमी ती देणी आडल्यान तितू मानून घे आनी तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हण आमी कालतेपणी मागता तुजे कॅथोलीक पवी सभे खातीर आमी ती भेटयता तिका तूं राख आनी चलय आके प्रितमेचे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तेच परी आमी ती भेटयता तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पसत पीटर पावल आमच्या गोवळी बापा पसत आनी धर्मदूतांनी परगटलो तसो खरो बावार्थ सांबाळतल्या आनी शिकयतल्या पसत सर्वेस्परा तुज्या साकरा आनी साखरने खातीर आमची मागणी आयक तुजे वेदी भोंवतणी एकठांय जालेल्या आमा सुमेज तांची दया कर आमचो भावार्थ आनी आमची भक्ती तूं वळखताय सस्नाच्या जिव्या आनी खऱ्या देवा तुका वाखाणूंक हें बलिदान आमी भेटयता आमचे खातीर आनी आमी मोग करता तांचे खातीर स्वस्ती आनी तारण आमकां सुमेज तांक लाभच्याक तें आमी समर्पिता आके पोवीस सभेच्या एकवटांत आमी आज भगवंत मरियेन आपलें आंकवारपण सांबाळून संवसाराच्या सुडवंदराक जल्म दिलो ती भोव पवित्र रात तो भोव पवित्र दीस आमी संभ्रमता आनी ते मारियेक त्याच जेजू क्रिस्ताच्या आमच्या सुमिया आनी देवाची सदांच आंकवारमयेक भक्तीन वंदिता तेच परी तिच्या पतीक भगवंत जुजेक तशेंच भगवंत पेद्रू आनी पावलू आनी आंद्रे जाकोब जुवाम थॉमस जाकोब फिलीप बार्तोलोम मॅथ्यू सिमाव आनी तादेव लीन क्लेथ क्लेमेंत क्लिस्त कार्नेल सिप्रियन लॉरेन्स क्रिस्तोगन जुवाव आनी पावल कॉस्प आनी दामियांव ह्या तुज्या धर्मदूतांक आनी रक्तसाक्षांक आनी समेज तुज्या भगवंताक आमी वंदिता तांच्या पुण्या आनी मागण्याच्या धर्मान तूं आमकां सदांच राख आनी आदार दी बापा तुज्या मनेऱ्यांची आनी सगळ्या कुटुंबाची देणी मानून घे ह्या जिवितांत तुजी सबसकाय आमकां दी ससनाच्या कॅसिंतले आमकां निभार आनी तुवें बेचून काडलेल्या मदें दयेन आमकां घे सर्वेस्परा ह्या देण्यांचेर प्रसन्न जावन तुजो आशिर्वाद घाल आनी ती ती मानून घे ती खरेपणी आत्मीक आनी तुका मानता तसलें बलिदान जावंक निर्मी जावन दी ती आमकां तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत कश्ट मरण सोसच्या आदल्या दिसा ताणें आपल्या पवित्र आतांनी उंडो घेतलो आनी तुका आपल्या सर पदवेदार बापाक दोळे उबारून दिन बसलो ताणें उंडो मोडलो
तो आपल्या शिशांक दिलो आणि म्हणले, ओ तुम्ही समेस्त घेयात आणि खायात, ही माझी कूड तुमचे पसो समर्पणची. तेस्परी जेवण जातसताने आपल्या पवित्रतांनी काळस घेतली. तुका दिन नोब्यान दिन बसलो, ती आपल्या शिशांक दिली आणि म्हणले, तुम्ही समेस्त घेयात आणि आंतले पियात, ही माझ्या रक्ताची काळस, नोब्या आणि सासणी करारचे हे रगत, पातकांचे बक्षाने मेळच्याक तुमचे पसत आणि समेस्त मनुष्यां पसत ते बारवतले, हे म्हज्या उगडासा करात. भवर्त सुगट प्रगट या बापा, आम्ही तुझे मनेरी आणि तुझी परजा, तुझ्या पुत आमच्या सोम्य जेजू ख्रिस्तच्या कष्ट मरणासो पुनर्जीवनपणासो आणि सरकार सज्ञासो भक्तीपणे उगडास करता. आणि तुवें दिल्ल्या जायत्या ध्यानांतली मायमे वन देवा आम्ही तुका समर्पिता. हे निर्मळ पवित्र आणि संपन्न बली वो जिबिताचो बुंडो आणि सर्वनची काल्स हांचेर तू प्रसन्न जाऊन तुझी दयाळ देश्ट घाल. तुझ्या नितिवन साखरा आबेलाची देणी बवर्त्याचे बापा आप्रमसो यज्ञ आणि तुझे याजका मेलकी जदेकाची भेटोनी तुवें मानून घेतली, तेच परी हे बलिदान तुका मानो. सर पदवेदार बापा, तुझो दूत हे बलिदान सरगार तुझे मुखार वरूं म्हूण आम्ही खालतेपणी मागता. अशी बेदी बैली तुझ्या पुताची भोव पवित्र कूड आणि रगत सेवतल्या आम्हा समेस्ता तुझ्या आशीर्वादान आणि ध्यानाने भर. सर्वेस्परा आमच्या मेल्ल्या भाऊ भयणींची खाकुळत कर. प्रत्येक जण आमच्या कुटुंबातल्या सरसान्यांक, आमच्या सर मलगड्यांक बाबर्ताची मोर आसून आमच्या आदी ती सरून गेल्यांत आणि विश्ववांत आसात, तांकां आनी क्रिस्त थंय मेल्ल्या सुमेस्तांक तुज्या गोपांत उजवाड सुख आनी शांती मेळो. आनी आमा पातक्यांक तुजे अगणीत काकुळतीचेर विश्वास दवरतल्यांक कितें फावो तें पळोव नाका, पूण आमची पातकां भोगोस. आनी जुवांव स्टेफान मातियास बर्नाबास इनास अलेक्सांद्र मार्सेलीन पेद्रू फेलिसिता परपेत अगाता लुसिया आग्नेस सिसिलिया अनास्तासिया या तुझ्या धर्मदूतांच्या आणि रक्तसाक्षांच्या आणि सोमेस्त तुझ्या भक्तांच्या सोम्यान आमकांय एकठांय कर ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. ताचे उपदेशी तूं सर्वेस परा ह्यो सर बरे वस्तू रचून जीवन आणि आशीर्वादान भरताय, पवित्र करताय आणि आमकां वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पदवेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुडबंदाराची आज्ञा मनान धरून ताने शिकलेले प्रार्थन दीर्घे बन गावया.
दया करून या जिवितान सबस काय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमच्या आसुरबंदरा जेजू क्रिस्त चेणे बरवशन तरेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांनी सुटय आनी सराकंतली बाट सोम्यन जेजू क्रिस्त हांवें तुज्या दंदुता म्हणय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बवर्थचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशेप मेन तिका शांती तेणे एकवटान सांबाळ तूं जियेत आनी राज चलयताय ससनाच्या ससना सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसू जेजू जिवन जावन आमकां सर्वां शांती हाडल्या तीच शांती आमी आतां एकामेकाक आश्च्या तोंडान संतोशान दिव्या जल्मल्लो जेजू क्रिस्त स्नानीक जुवान लोकांक वळखन दिल्लो देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती ह्या शेळीच्या जेवणाक आपोवन मेळ्ळली आमी समेस्त सुभागी आमचे भितर म्हाका आपवना पण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी चाई सोम्या कुर्पीन तुझ्या भर दनिया विंगींत म्हाका धर मोगान तुझ्या भर सांबाळ म्हाका वर जीव नवो कर विंगींत म्हाका धर मोगान तुझ्या भर सांबाळ म्हाका वर जीव नवो कर करसा
सो वो सुम्याशी पोर कुर्पे सो कर्मा का दाईची सर्गी सो जेजूचानी आमचा मोगाळ बापा वडे कुशल कायन आणि देनवासी काळजन आमच्या सडवंदराच्या जल्माच्या संभ्रमांत आम्ही वांटो घेतलो यास संसारांत ताच्या जिवीताची बागीदारां तूं आमकां करताय देखून तुज्या भुरग्यांक सोंपतात असले आमचें जिवीत जावं दी आनी सरकार ताच्या महिमेंत आमकां वांटेली कर या आमी विश्वासान मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी आमेन सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसू अगणित मोगाळ बापान आपल्या पुताच्या मनशापणा वरवीं मनशा मदलो काळोख पयस केलो आनी ताच्या मैमिबान जल्मा वरवीं ही पवित्र रात प्रज्वलीत केली तसो बाप अगुणांचो काळो पयस करू आनी सुगुणाच्या भुजबळान तुमची काळजां भरू आमेन बापान आपल्या पुताच्या जल्माची संतोष भरीत खबर गोवळ्यान दिवंक आपल्या दूतांक पाठयले तसो बाप तुमची काळजां संतोषान भरू आनी शुभ तमनाचे दूत तुमकां करू बापान आपल्या पुताच्या मनशापणा वरवीं सर्ग आनी संवसारा मदें एकवट घडोवन हाडलो तो तुमकां आपली शांती आनी इश्टागत दिवं आनी सर्गींच्या सुखा तुमकां पावो आनी सर पदवेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्म तुमचेर आशिर्वाद घालो वसुनियात क्रिस्तची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटां